तुमकां सगळ्यांक येवकार. आयज आमच्या वांगडा प्रेस कॉन्फरन्साक आमचो रोहन कलंगूटकर आसा, आनी आयज आमचो टॉपीक आसा तो म्हटल्यार कोकण रेल्वेन जे रेंट बायकाक लागून जे टेंडर्स इनवायट केला ताका लागून ह्या मेन मुद्द्याचेर आमचे प्रेस कॉन्फरन्स आसा. जशें आमी सदांच म्हणटा की बीजेपीचो सरकार वोकल फॉर लोकल आनी स्वयंपूर्ण गोंय म्हणून फक्त लोकांक पिशान काडटा आनी कांय करिना. तेंच्यांनी बीजेपीची वर्कींग स्टायल अशी आसा की वयता त्या जाग्याचेर कॉर्पोरेट जे आसा तांकां हेल्प करपाची, बिजनसान मोनोपोली क्रिएट करपाचे, बारीक जे प्लेयर्स आसा, बारीक जे वेंडर्स आसा, सर्वीस प्रोवायडर्स आसा तांकां काबार करपाचे, आनी थोडेच बिजनसमॅनांक अशी शक्ती दिवपाची, अशी पावर दिवपाची की तांच्या कडल्यान मागीर इलेक्ट्रॉल बॉन्ड्स नाजाल्यार पार्टेक फंडींग तांकां घेवपाक इजी जाता. आयज अशीच परिस्थिती तांच्यांनी भारतभर केल्ली आसा, गोंयानूय केल्लेली आसा. आतां नवीन म्हटल्यार हे जे डबल इंजीन म्हणटा, जे डबल इंजीन म्हणून आमच्या गोंयकारांक बेनिफीट जातलो ह्या डबल इंजिनाचो म्हणून ते बोवाळ मारीत आसता. आतां गेली 10 वर्सां जाली तर हेच बोवाळ मारता की डबल इंजीन, डबल इंजीन, डबल इंजीन. आतां हेच डबल इंजिनाचे प्रोजेक्टांक लागून ना तांच्या पॉलिसीक लागून आमी गोंयकार एवरी दीस आमी फाटी वचत आसा. जो आमचो प्रोग्रेस जावपाक जाय तो प्रोग्रेस जावपाचो सोडून आमी दिसान दीस फाटी वयता, आनी जे कॉर्पोरेट्स आसा ते कॉर्पोरेट्स आमकां रन करतात. आतां जेन्ना ही न्यूज कळ्ळी काल आमकां की कोकण रेल्वेन टेंडर काडला म्हणून रेंट बायकाक लागून, आनी तितून 4 स्टेशनां आसा गोंयच्यान कारवार मेरेन, आनी थंय ते रेंट बायक ही सर्वीस आपूण दितले म्हणून. आतां हें आयकून सगळेच जाण शॉक जाले की जेंचे काम रेल्वेची सर्वीस दिवपाची ते आयज रेंट बायकाची सर्वीस कित्याक दिवपाक लागले. आतां हेच्या फाटल्यान ह्या बीजेपी सरकाराचो कितें प्लॅन आसा काय म्हणल्यार कोस्टल एरियान हांकां नेगेटीव तांकां रिपोर्ट येयला काय इलेक्शनाचो, कोस्टल एरियांतले जे लोक आसा ते बीजेपी वांगडा रावंक ना नाल्यार ह्या फुडें रावचे ना अशें बीजेपीक दिसला काय म्हणून ते आतां टॅक्सी पयली तेंच्यांनी काबार केली, गोवा मायल्स हाडले, आनी कितें हाडलें तेंच्यांनी, आनी टॅक्सी पयली काबार केले, आनी आतां रेंट बायक रेंट कार जो बिजनस आसा तोय काबार करपाक आनी कोस्टल लोकांचेर, कोस्टल एरियांतले लोकांचेर एटॅक करपाक हे बीजेपीन चालू केला अशें आमकां तरी दिसता. जशें तुमी पळयलां अंजुना आनी आरांबोल जो प्रोब्लम जालो तसोच आनी कितलेशाच जाग्यांचेर तेंच्यांनी करपाचो प्लॅनूय केल्लो आसा, आनी आतां रेंट बायकाचेर आनी रेंट काराचेर ते येयल्या. आमचो जो रोहन आसा तो कितले म्हाका दिसता कमीत कमी आतां ताका 20 ते 25 वर्सां जालीं ह्या बिजनसान आसा, तो टॅक्सी बिजनस जावं रेंट कार बिजनस ह्या ट्युरिजम इंडस्ट्रीन आसा. आयज हांव रोहना कडेन मागता की तेणी लोकांक सांगचें की हो बिजनस आयच्या दिसा कितें आसा, म्हणजे लोकांक दिसता कितें टॅक्सी कार एक वेल टू डू आसा नाल्यार टॅक्सी कार सुशेगाद आसा नाल्यार रेंट कार रेंट बायक वाले सुशेगाद आसा. आयज तो बिजनस मायग्रंटांनी येवन कसो कील केलो, ह्या गोवा मायल्सान येवन कसो कील केलो, आनी आतां जर कोकण रेल्वेन जर ही सर्वीस प्रोवायड केली जाल्यार हो बिजनस कसो कील जातलो. आनी हांव मागता रोहना कडेन तेणी हेंय सांगचें की हो धंदो चलयता, तूं टॅक्सी बिजनस चलयता नाजाल्यार तूं रेंट कार रेंट बायक चलयता जाल्यार गोवर्मेंटाचे कितें गायडलायन्स आसा, कितल्या जाग्यांचेर तांकां टॅक्सीस पे करचे पडटा, आनी बाकीचे जे तेंचे ओवरहेड्स आसा ते कितें आसा, आनी ह्या बिजनसाचो फ्युचर कितें आसा, हांव मागता रोहना कडेन टेक ओवर करचे. सगळ्यांक येवकार. आयज जशें काल जो कोंकण रेल्वेन पळय आपलो टेंडर आवट केलो, आनी जशें सगळ्यांक कळ्ळें की ते रेंट बायक सगळ्या रेल्वे स्टेशनाचेर घालपाक सोदता. एक तर पयलीं म्हणटा तो सगळ्यांत पयलो टॅक्सीकारांक धक्को लागलो की ज्यो रेल्वेज येता तितून जेंचे आमचे कस्टमर्स येता ते पॅसेंजर्स आयज तेंचेर फक्त टॅक्सीकार पयलो डिपेंड आसा.
टॅक्सीकारांचे पोट मारपाचे सगळे पहिले कोंकण रेल्वेन स्टार्ट केले. आणि आयज हो धक्को लागून आयज कितलेशेच ज्यांच्यांनी टॅक्सी घेतलेली असा, नवीन घेतलेली असा, जे धंदो करूंक सोदता, जे आपले पांयाचेर उभे रावपाक सोदतात, त्यांच्यांनी आपले मन उडयले. हे आयकून आता जितली रेल्वे स्टेशनां आसा थंयसर कितल्यो टॅक्सीस आसा हे सरकारान पयलो तेजेर फायंड आउट करपाक जाय आसले. बाबा कितले लोक थंयसर भाडी मारता, तांकां कितले राउंड्स येतात आनी ते कशे चलयतात, तांकां तेंच्यो गाडयो जे चलयता पळय तांकां इन्स्टॉलमेंट कसो आसा, गोवर्मेंटाचे हेजेर कांय स्टडी ना. हाडून हाडून ते जितले कॉर्पोरेट आसा पळय, जे जितले टॅक्सीकारांक डॅमेज करूंक सोदता तितल्यांकूय हाडटा ते गोंयांत सद्या. तशें तेंच्यांनी गोवा मायल्साक हाडलें, तेंच्यांनी स्टडी करूंक ना की कितल्यो टॅक्सी आसा, नंबर ऑफ टॅक्सीस ज्यो गोंयांत चलता, टुरिस्ट कितले येता, तांकां कितले टॅक्सीकारांक राउंड्स कंप्लीट जाता, इन्स्टॉलमेंट कितलो आसा, टॅक्स कितलो आसा, मागीर मेंटेनन्स कितलो आसा, हेजेर अजून कांय स्टडी ना सरकाराची. ही हांव सांगूं शकता कित्याक लागून हांवें टॅक्सी चलयल्या. म्हाका 7-8 वर्सांचो एक्सपिरियन्स आसा टॅक्सी चलोवपाचो, म्हूण आयज हांगासर हांव तुमकां एक्सप्लेन करूं शकता. आयज पेट्रोल वाडटा, पूण टॅक्सीकारान जर 1 रुपया वाडयलो, 2 रुपया वाडयले पर किलोमिटर, जाल्यार सरकार म्हणटा ते माफिया. तेंच्यांनी ज्यो रेटी वाडोवपाक जाय आसल्यो त्यो टॅक्सीकारांक, जे जांकां एक्सपिरियन्स आसात तेंच्यो मिटींग्स घेवपाक जाय आसल्यो, तांकां घेवन रेटी वाडयल्ल्यो ना. बारीकांतलो बारीक टॅक्सी ड्रायव्हर तरी नवे आसतले, बट जितले जांच्यांनी टॅक्सी बिझनस गोंयांत स्टार्ट केल्लो, खुबशे टॅक्सी ड्रायव्हर्स जे आसा तेंच्यांनी आपलो बिझनस स्टार्ट करून गोंयचें नांव एक जगांत फेमस केल्लें आसा. खंयचोच MLA आसचो ना जो आयज MLA आसा पळय, जे जितले निवडून येल्ले आसा तेंच्यांनी टॅक्सी. कोंकण रेल्वे आयज पळय तेंच्यांनी डायरेक्टली आउट केले की ते आयज रेंट अ बायक स्टार्ट करता रेल्वे स्टेशनांचेर. ते टॅक्सी ड्रायव्हर थंयसर जे गाडयो चलयताले तांकां आयज खूब दुख्ख जाल्लें आसा की आयज कॉर्पोरेट भितर सरता. मनोजान पयलेंच सांगलेलें आसा की सरकार कसो टॅक्सीकारांक काबार करूंक सोदता. रेंट अ बायक वाले, रेंट अ कार वाले हेंकांय सरकारान खूब त्रास केल्ले आसा पयले परमीट घेवपाक लागून. रेंट अ बायक जे रेल्वे स्टेशना वयल्यान जर येयले जाल्यार टॅक्सीकारांक हितून खूब मार बसतलो. टॅक्सीकार आयज आमचो ब्रँड एम्बेसिडर, जो दिसाक 1 ते 2 भाडी मारता दिसाक, तेजो इन्स्टॉलमेंट कसो उबो जातलो, तेजी फॅमिली कशी चलतली, तेजो मेंटेनन्स कसो रिकवर जातलो, हितून सरकार अपयशी आसा. हे तांकां सजमोन घेवपाक, तेंचे कडेन बाचाबाची करपाक सरकार अपयशी ठरलेलो आसा. फक्त इलेक्शना टायमाचेर ते येता आनी तांकां ह्यो स्किमी त्यो स्किमी दितले म्हणून तांकां लालच दिता आनी तांकां फटयता. सरकार आयज अपयशी सगळे वटेन ठरलेलो आसा, जे हितून तेंच्यांनी इतली वर्सां टॅक्सीकारां कडेन फटींगपणां केल्लीं आसा. खंयचर तेंच्यांनी स्पीड गवर्नर हाडलो, मिटर हाडलो, तेंच्यांनी तांकां पयलो एक्सप्लेनेशन दिवंक ना मिटर घालीत जाल्यार कितें जातलें, कशें जातलें, हें कांयच एक्सप्लेनेशन केल्लें ना. सरकार हो आमच्या फाटल्यान, टॅक्सी ड्रायव्हरा फाटल्यान असो लागलेलो आसा की तो ते सरकार आमच्या टॅक्सी ड्रायव्हरांक काबार करपाक सोदता. आयज BJP गव्हर्मेंट गोंयांत आसा, कितलेशेच MLA आसतले जेंच्यांनी सांगले टॅक्सीकारांक सपोर्ट करता, तांकां घेवन बसता, तेंचे प्रोब्लम सॉल्व करता. आयज बसून तेंच्यांनी एक मेगा मिटींग घेतल्या, ते सगळे ऑल गोवा टॅक्सी ड्रायव्हर नॉर्थ आनी साऊथ तेंच्यांनी तांकां घेवन बसला. तेंचे प्रोब्लम्स कितें आसा, ते कशे सोडोवचे हेजेर आजून बसून विचार केल्लो ना. कित्याक लागून की स्टेट ट्रान्सपोर्ट ऑथॉरिटी जी आसा तेचेर जे मेंबर्स आसा तेंचेर टॅक्सीकारा कडेन बसून तेंचे कडेन केन्नाच डिस्कशन जाल्लें ना. स्टेट ट्रान्सपोर्ट ऑथॉरिटी आपणाक जाय तशे रुल्स घालीत आसा.
आज रेंट बायकी कितल्यो आसा, नंबर ऑफ बायक्स कितल्यो आसा, ज्यो बाबा त्यांची इन्स्टॉलमेंट कशें भरता ते, तेंचो मेंटेनन्स कित्या, हे अजून कोणाक खबर ना. आज उलयता सगळे टॅक्सीकार म्हणजे टॅक्सी फिल्डान जितले आसा ते सगळे माफिया. सरकारान दाखोवन दिवचे की टॅक्सीकार हो कसो माफिया. आज जितले लोक गव्हर्मेंटाक जे सपोर्ट करतात की टॅक्सीकार माफिया म्हणून, तांकां हांव सांगपाक सोदतां की तेंची जी फॅमिली आसा ती एके टॅक्सीचेर या दोन टॅक्सीचेर डिपेंड आसा पळय, तेंचे इन्स्टॉलमेंट आतां उबे जायना. आयज गोवा मायल्स येयल्ले आसा आनी कमींतले कमी रेटीक भाडी मारता. सरकारान गॅजेटाचेर गॅजेट भायर आवट केल्लो आसा, त्या गॅजेटाचेर कितें प्रायस दिल्लो तो फायंड आवट करा. ऑनलायन अवेलेबल आसा गॅजेट, त्या लोकां कडेन मागता हांव, तो पळयात कितें पर किलोमिटर कितें रेट आहा. आनी आयज जो गोंयचे टॅक्सीकार आसा पळय, ते कमींतले कमी रेटीक भाडी मारता. एअरपोर्ट ड्रॉप पिकअप जावं रेल्वे स्टेशन पिकअप ड्रॉप जावं साईट सीइंग मारता पळय, खूप कमी रेटीक मारता, तरी पूण त्यांचे ते हॅपी आसा. आयज ते ओवरचार्ज करता म्हणटा पळय, खंयचे वटेन ओवरचार्ज करता. आयज गोंयची रेडियस कितें आसा जे आयज कॉर्पोरेट वर्ल्डाक ते हाडूंक सोदता हांगासर. टुरिजम प्रमोट केला आमच्या गोंयकारांनी, त्या टॅक्सी ड्रायव्हरांचे आयज गोंय उखलून दवरलेले आसा जी सर्विसीस दिवन. आयज तांकांच तुम्ही सकयल घालपाक सोदता, तांकांच तुम्ही काबार करपाक सोदता. आयज जे जे लिडर्स आसा टॅक्सीकारांचे, तेंच्यांनी गोंय प्रमोट केल्लें आसा. कित्याक तेंच्यांनी आयज लिडरशीप क्रिएट केल्ली आसा, पूण ती खंय तरी कंप्लीट जावंक ना. थोड्यांनी खूब आपले 100% दिले, ओ थोड्यांनी 50% दिले, बट तेंच्यांनी ट्राय केली की आयज गोंयकारांक न्याय दिवचो, पण ते जावंक ना. आनी हितून सरकाराक सरकार मदीं पडून सरकारान फक्त यूज केले आमच्या टॅक्सी ड्रायव्हरांक. थोडे लिडर्स आसले तांकां सरकारान आपयले, सांगले ही आश्वासनां दिली ती आश्वासनां दिली, पण ते तेंच्यांनी कंप्लीट करूंक ना. हितून सरकार अपयशी आसा, सरकार फक्त फटींगपणां करीत आसा हांगासर. आयज जी टॅक्सी चलता रस्त्याचेर, तो टॅक्सी ड्रायव्हर इतलो मेहनत करता, सकाळीं भायर सरता, तो रातचो घरा कडेन पावता, ते पूण तेज्या बोल्सांत पयशे उरना. आयज पेट्रोल वाडत आसा, पेट्रोल वाडटा ते तांकां किलोमिटराचेर कॉस्ट वाडोवंक दिना, पूण पेट्रोल पेट्रोलाचो कॉस्ट वाडत आसा, पेट्रोलाची रेटी वाडत आसा. आनी येता तो कस्टमर म्हणटा मागीर भैया रेट ज्यादा आहे ही उतरां, आनी एक कंप्लेंट मारता ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंटाक, आनी तेका बाबडे टॅक्सी ड्रायव्हराक घालता फोनान. मागीर सगळ्यांत पयली सरकारान हेजेर सगळ्यांत हो स्टेप जो घेतलेलो आसा तो फाटी घेवचो. कोंकण रेल्वेक जे आयज पळय तेंच्यांनी जे परमिशन्स दिल्ले आसा हे फाटी घेवचे, ना जाल्यार आमचे टॅक्सीकार रेंट बायकवाले आनी रेंट कारवाले काबार जातले. जी पसून परमिशनां घेताले आमी रेंट बायक रेंट कार ऑर टॅक्सीची, सरकारान खूब अडथळे हाडलेले आसा हेजेर. कोंकण रेल्वे आयज जी आपले पळय हांगासर रेंट बायक घालून थंयसर टॅक्सीकारांक काबार करूंक सोदता. प्रमोद सावंत जो आयज CM आसा, तेजे कडेन मागता हांव की जाता तितले बेगीन हे हेंच्यांनी तेंचे परमिशन दिला ते फाटी घेवचे, नाजाल्यार आमी फाटी रावचे ना. फुडें आमी निशेध कसो करतले आमी सांग मागीर तुमकां फुडें कळयता. थँक्यू. कितें कितें पळय कितें हा टेंडर जेन्ना घालता तेन्ना एकटोच कोण तरी घालतलो न्हू. आयज बारीक प्लेयर्स आतां रेंट बायकान 4-4, 5-5 बायक घेवन जे आसतात पळय, आयज तशे कितलेशेच भुरगे आसतले. फाल्यां जर तेका 200 जाय, 200 जाय, 300 तेका वांगडाच जर बायक जाय पडले जाल्यार ते कोण तरी व्हडलोच कॉर्पोरेटूच घालचो पडटलो. सो बिझनस परतो कॉर्पोरेटा कडेन गेलो. जशे गोवा मायल्स आयज टॅक्सी चलयता, हितून आमचो गोंयकार जो सेल्फ एम्प्लॉयड आसलो आयज तो एम्प्लॉयी जालो, तो स्लेव जालो. आनी तो दिता भाड्यांत तितल्याचेर तेका चलोवचें पडटा. आयज जर तुमी जर गुगल करून जर युट्यूबाचेर जर व्हिडियो पळयत आनी न्यूज जर पळयत, ओला आनी उबर कशे लॉसान आसा आनी तेचे ड्रायव्हर आयज कशे सफर जाता. कित्याक एकदा ते इकोसिस्टमान तूं गेलो, त्या एपाच्या इकोसिस्टमान गेलो आनी त्या कॉर्पोरेटाच्या इकोसिस्टमान गेलो की मागीर तितूंतल्यान तुका भायर सरपाक वाट ना. मागीर जो कोण भायर आसा पळय तो शेणटा.
आणि सेम वे ते हांगा करपाक सोदता. एक कॉर्पोरेट लॉबी आता रेंट टॅक्सीन तेंच्यांनी हाडल्यात, आता ते कोकण रेल्वेच्या थ्रू घालपाक सोदता. म्हणजे कित्याक, म्हणजे सरकारान घातला म्हणून दाखयता, सरकारान घातला म्हणून, पूण टेंडर घेवपी परतो कोण तरी कॉर्पोरेट आसतलो, ती कोण तरी कंपनी आसतली, आनी ही कंपनी बारीक प्लेयरांक, बारीक जे आमचे धंदे करता पळय गोंयकार, तेंकां मारून उडयतली. आयज तुमकां सिंपल जर कॅल्क्युलेशन सांगपाक गेले, आतां रोनाचो रेंट अ कार बिजनस आसा, बरं, बाकीच्या कितल्याशा भुरग्यांचो आसा. आयज बरी बरी गाडी, आयज जर तुका इनोवा सुद्दां जाय जाल्यार 2,000-2,500 रुपयांक एक इनोवा वयता. इमेजीन करा, 25 लाखाची गाडी 2,000-3,000 रुपया पर डे जर गेली जाल्यार ती 3,000 सुद्दां गेली धरया, जाल्यार जर ती चल्ली 25 दीस चल्ली, 20 दीस चल्ली जाल्यार कितले 60-70,000 रुपया जाले. तेचो इन्स्टॉलमेंटूच आसा 40-45,000, मागीर गव्हर्नमेंटाचो टॅक्स आसतलो, मागीर तेचे तेचो पेट्रोल कॉस्ट आसतलो, तेचो तेचो जो पिकअप अँड ड्रॉप करपी ड्रायव्हराचो कॉस्ट आसतलो, तेच्या ऑफिसाचो कॉस्ट आसतलो, ऑफिसाच्या स्टाफाचो कॉस्ट आसतलो, परत तेचे मॅनेजमेंट करता तेचे मॅनेजमेंटाचो ऑपरेशनल कॉस्ट आसतलो. इमेजीन करा, तेचो वेअर अँड टेअर आसतलो, गाडी लागतली, टायर काबार जातले, इंजिन तेचे सर्व्हिसींग आसतले. हे सगळ्या हेतून जर पळोवपाक गेले जाल्यार हो बिझनस अक्षरशा तेंच्यांनी मारून उडयला. लोकांक ते माफिया दिसात ना, लोकांक ते व्हडले दिसात, पूण आयज जे कितें ते कर हे ते सफर करता पळय, हो सर्वे सरकारान केल्लो ना. सरकाराचो खंयचोच तेंचो जशें सांगलें स्पोर्ट ट्रान्सपोर्ट ऑथॉरिटी जी आसा पळय, ते कोणूच लोकां कडेन वचोन तेंच्यांनी टॅक्सीकारां कडेन ना जाल्यार धंदे करता पळय हेंच्या कडेन वचोन तेंच्यांनी फायंड आवट करूं ना की परिस्थिती कितें आहा. आयज सोशल मिडियाचेर फक्त तेंकां माफिया म्हणून एक एक नॅरेटीव सेट करप, आनी त्या नॅरेटिवाच्या लागून तेंच्यांनी मागीर गोवा मायल्स नाल्या असले धंदे करप, असले कॉर्पोरेटांक हाडप आनी गोंयकारांक भायर मारप, हेंच चल्लां. आनी बाकीच्या जनरल गोंयकारांक सांगता, जे कोण टॅक्सीन केन्ना बसोंक ना, टॅक्सी यूज करूंक ना, रेंट अ बायक केन्ना व्हरोंक ना, रेंट अ बायक कार यूज करूंक ना, तेंकां सांगता की जेन्ना कोण तेंकां माफिया म्हणटा तेन्ना तुमी फाटल्यान थंय कमेंट करपाक माफिया नाल्या हें कमेंट करपाक प्लीज वचो नाका. कित्याक ह्याच्या फाटल्यान जी कॉन्स्पिरेसी आहा ती तुमकां आतां कळची ना, आयज तेंच्या धंद्याचेर येयला, फाल्यां तुमच्या धंद्याचेर येतले. आयज जर आमी पळोवपाक गेले हेच्या पयलीं सगळे फार्मासी गोंयकार चलयताले, सुशागात आसले, वेल टू डू आसले, फार्मासीकार म्हणजे सामको बरो आहा. पूण आयज वेलनेस येयली, अपोलो येयली आनी आमच्या गोंयकार फार्मासींक काबार करून उडयले वन शॉट. आतां कोकण रेल्वे फाल्यां हॉटेलां घालतलो, फाल्यां रेस्टॉरंटां घालतलो, फाल्यां थंय शॉपाक किओस घालतलो, सगळे गाडे घालतलो. मागीर आमच्या गोंयकारांनी करपाचें कितें? आमच्या गांवांत रेल्वे आसा, आमच्या गांवांतल्यान आमचो जागो गेला, आमच्या गांवांत थंयसर जागो दिला रेल्वेक, सगळें जालां, एक्विजिशन जालां. आतां डबल ट्रॅकिंगेक लागून लोक बाबडे झगडत आसता सावथाक तुमी पळयता. सगळें सफर आमी करपाचें आनी धंदो भायल्यान करपाचो. हेकाच लागून आमी गोंयकारांक सांगता की जेन्ना जेन्ना डबल इंजीन आसतलें तेन्ना तेन्ना गोंयकार फोणान पडटलो. कित्याक जेन्ना डबल इंजीन जाता तेन्ना सकयलो जो सरकार आसा तो हय सायबात म्हणटलो. आनी आतां तेंच चल्लां, वयल्यान जी ऑर्डर येयली सकयल फॉलोअप जाता. सो हेका लागून आमी हेचो निशेध करता. आमी सगळे गोंयकारांक उलो मारता की ह्या बाबतींत तुमी गोंयकारां वांगडा रावा. कित्याक एक टॅक्सीकार नाल्यार रेंट अ बायक रेंट अ कार धंदो करपी जो गोंयकार आसा तो तुमचोय कोण तरी फ्रेंड आसतलो, तुमचो कलीग आसतलो, तुमचो सोयरो आसतलो, तुमचो फॅमिली मेंबर आसतलो. सो तेंकां सपोर्ट दिवपाक हो आमची रिस्पॉन्सिबिलिटी जाता. एज अ रेव्होल्युशनरी गोन्स पार्टी आमी हेच्याय पयलीं तेंच्या वांगडा आसले आनी ह्याय फुडें तेंच्या वांगडा आसतले. देव बरें करूं. हय, आमी आतां पत्र तेंकां बरयतले, आतां प्रेस कॉन्फरन्स घेतलेली आसा. आमी सीएमाकूय लेटर बरयतले, कोकण रेल्वेकूय आमी लेटर बरयतले घे फाटी घे म्हणून. पयलीं आमी सीएमाक बरयतले, कित्याक गोंयचो आयज जर कोण हेड आसा जाल्यार चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंत आसा, जो सदांच विकसीत गोंय विकसीत गोंय. आमी काल जशें सांगला प्रेस कॉन्फरन्स, विकसीत न्हू हे विकसीत गोंय, आनी हो विकतलोच, हो विकपाच्याच मार्गार आहा. हिनी गोंय भाड्याकूच काडलेलें आहा, तो वचून सुशेगाद दोडा मार्गार रावतलो आनी आमकां गोंयांत हांगा फोणान घालतलो.